नमस्कार, भांगरभूंय डिजिटल टीम तुमकां दिता आयच्यो मुखेल खबरो। पाटो पणजे सीबीआयन आयकर खात्याच्या लेखा अधिकाऱ्याक लांच घेतना धरलो। प्रकरणाची चौकशी सुरू। सरकारी नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन पैसे घेवपाच्या प्रकरणा संबंधी निवृत्त न्यायाधीशांच्या फुडारपणाखाला सोमारा मेरेन एसआयटी स्थापन केली ना जाल्यार काँग्रेस पक्ष घराघरांनी वचून आंदोलन करतले अशी शिटकावणी प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हांणी दिली। मेस्ताभाट मिरशेच्या फ्लॅटांतल्यान 5 लाखाच्यो भांगराच्यो वस्ती चोरिल्ल्यान पोन्ने गोंय पुलिसांनी दुबावीक काशीबाई लक्ष्मीकांत नाईक हे वावराडेक अटक केली। तशेंच तिचे कडल्यान चोरी केल्ल्यो भांगरा वस्ती जप्त केल्यो। राज्यातल्या सरकारी तशेंच केंद्र सरकारच्या कार्यालयांनी हाचे फुडें एलईडी बल्ब लावप सक्तीचे जाला। हे विशींचो आदेश मुखेल वीज अभियंत्यांनी जारी केला। आदेशाक पाळो दिलो ना जाल्यार वीज खात्याक वीज काडपाचो अधिकार आसतलो असो उल्लेख आदेशात केला।